पेपर न्हू वाचून एक अजबशें दिसलें म्हाका. तुमकां खबर आहा न्ही, वास्को आमची मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटी जी आसा तेतून 25 कौन्सिलर आसा आनी त्या 25 कौन्सिलरांनी आतां 4 वर्सां 10 म्हयने जाल्या उपरांत वायस चेअरपर्सनाचेर न्हू नॉन कॉन्फिडेशन हे तेजेर नोटीस घातल्या आनी ताका तो आमकां कितें कॉन्फिडन्सान घेयना खंय आनी हेका लागून ताका घरा धाडचो अशें म्हणून तेंच्यांनी खंय DMA कडेन लेटर धाडला. अजब दिसता सरकारान 20 कौन्सिलर काम करना म्हणून 25 तयार केले. 25 कौन्सिलरांनी कितें धड काम करूंक ना आनी वायस चेअरपर्सनाक आतां इलेक्शनाक फक्त 2 का 2.5 म्हयने का 1.5 म्हयने कितें उरल्या. केन्नाय कोड ऑफ कंडक्ट लागतले आनी इलेक्शन चालू जातलें आनी हांकां मरपाच्या टायमार हांकां येवजोन येयले की हांकां संजीवनी जाय म्हणून. कांय कळना म्हाका कळना हांकां कोणी भोट्यान हांकां अक्कल दिली, कोण हांकां मार्गदर्शन करता, कोण हांकां सांगता की अशें करूंक जाय आनी तशें करूंक जाय. ह्या वेळार आनी नो कॉन्फिडन्स मोशन आमच्या वायस चेअरपर्सनाचेर तो कामताक जर हरशीं सुद्दां सांगलेलो हे तूं रिजायन जाय रे, तो जातलो आहलो. आतां कितें आसा खबर आसा, खंय तरी दुखता आनी हे लोक वेगळेच कडेन खंय तरी खाजयता, म्हणजे खाज येता खंय आनी खाजयता खंय अशें हें जाल्लें आसा. नो कॉन्फिडन्स मोशन हेचो अर्थ कितें की हो कॉन्फिडन्सान घेयना. अरे हेंच्यांनी कितें आरोप घालूंक जाय आसलो खबर आहा, तो सोरो पिवन येता नाजाल्यार तो लोकांक बुरशे गाळी मारता आनी असल्या एका वायस चेअरपर्सन जाग्यार बसपाची तिची लायकी ना, असलें कितें करूंक जाय आसलें. आवय कॉन्फिडन्सान म्हाका त्या कॉन्सिलरान जे सायन मारल्या ते 11 का 12 कोण ते बोटे तो तेतून आनी चेअरपर्सन सुद्दां आसा खंय तो, आनी ताका म्हाका विचारूंक जाय बाबा नो कॉन्फिडन्स मोशन तुवें तो आमकां कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून सांगता. तेजे कडेन खंयची फायल धाडलेली तुवें, तेजे कडेन एक फायल खंयची धाडटा आनी खंयच्या कायद्यानुसार वायस चेअरपर्सना कडेन फायल वयता. खंयच्या कायद्यानुसार फायल वायस चेअरपर्सना कडेन तें तुका तर खबर ना आनी तूं घालतना तुका कोणी भोट्यान बरोवन दिलें, तूं सायन मारता व्हरोन दिता. अक्कल आसा तुमकां? कोण रे तुमचो सुत्रधार तुमचो कोण? तुमकां कांय खबर ना. निमाणे वेळार मरच्या वेळार तुमकां आतां वचपाच्या घरा वेळार तुमी ही नाटकां करता. अरे तो काम बस म्हणटा थंय बसता, उठ म्हणटा थंय उठता, धांव म्हणटा थंय धांवता, असलो तो कामत. तेजे पडला पाड, ताका मेल्याक अक्कल ना, तेणें अशें घालता आनी नो कॉन्फिडन्स घालता. तेणें करूंक जाय आसलें सोमतो प्रेस घेवंक जाय आसलो, तोय बी तेणें घेवंक ना की कसली फायल म्हाजे कडेन येयली आनी हेंच्यांनी अशें घातलें का म्हणून. कसली फायल तुमी ताका घाला. हांव वायस चेअरपर्सन आसलें. चेअरपर्सनान 13 दिसांनी म्हाका जेन्ना उडयलें, म्हाका रोखडेंच म्हाजी सगळ्या टिमीनी म्हाका परत वायस चेअरपर्सना कडेन एक फायल काय येयना. ना गटराचें काम ना फुटपाथाचें काम ना कसलें काम म्हाजे कडेन येयना, ना कसली फायल म्हाजे कडेन येयना. जाल्यार हांवें कॉन्फिडन्सान घेवपाचें ते सगळ्या कौन्सिलरांक ती खंयचे कसले खंयच्या भोट्यान हांकां तकली दिली आनी सायन मारूंक लायली. 2-2.5 म्हयने उरल्या, 2-2.5 म्हयने सुद्दां ना. फाल्यां 26 जानेवारी उपरांत जर हेंच्यांनी कोणाक इलेक्शनाचेर जर कोड घातलो जाल्यार उरलें ना. हें कित्याक शेत मारूंक जाय आसलें, कित्याक हें जाय आसलेलें, कितें आसा खबर आसा. हांकां खरें म्हणून जाल्यार आमी जेन्ना शोध घेतलो की अशें कशें रे कामताचेर हें हाडलां आनी कामता कडेन फायल रे खंयची वयता आनी तेणें लोकांक विस्वासान घेवंक ना म्हणून. जाल्यार कितें आसा न्हू, SIR आसा पळय, तेणें एका बेब्याचें न्हू एक बेबो हो हांगा रावना त्या घडना अशें म्हणून जेन्ना केलें पळय बेब्याचें, ते बेबे गेली तिडक, तेजो येयलो इगो. अरे मेल्या तूं थंय रावना म्हणून धाडलें, तो थंय रावना भिवना म्हणून आनी तुजें नांव कॅन्सल जाता. तूं खंय रावता थंयसर घाल न्हू, तूं रावता थंयसर घाल मरे. तुका कित्याक जाय आसलेलें ही सगळीं नाटकां करता. तुमची मरे थोडीशी इतलीशी लज पळय कितें उरल्या ती तुमी काडटा. तुमकां खबर ना तारा हांगा रावता म्हणून, तुमकां खबर ना तारा हांगा म्हणून. आनी आमी मरे कौन्सिलान 3 फावटी कौन्सिलर हांव 3 फावटी कौन्सिलर आनी सदांच ऑपोजिशन. निमाण्या वेळार एक 6 म्हयने हांव वायस चेअरपर्सनाच्या जाग्यार बसलें उगडास दवर, पण वायस चेअरपर्सनाक मरे कांयच काम येयना, कांयच म्हणजे ना. जर चेअरपर्सन लिव्हेर गेलो जायत जर तेणें ताका जर ऑथॉरिटी दिली जायत जाल्यार तेणें फायल पळोवपाक शकता तो, पण तेजें हें करपाक शकना. ठाम निर्णय त्या फायलीचेर करूंक शकना. तेणें फक्त सायन मारपाची, फुडें ढुकळपाची. ताका कॉमेंट्स मारपाचो रायट ना, ताका ती फायलीक लागून अधिकार कसलो ना. कित्याक ही इज नॉट ए चेअरपर्सन.
इज ए वायस चेअरपर्सन. असले का ज्यांका कायदो खबर ना असल्या भोट्यांक ह्या लोकांनी निवडून हाडल्या. ह्या भोट्यांक लोकांनी निवडून हाडल्या आनी हेंकां मेल्ल्यांक 4 वर्स 10 म्हयने लागले. नो कॉन्फिडन्स हाडपाक इतले कित्याक रे इतली म्हणून तुमी रोखड्या तो काम करना हो काम करना अशें म्हणून ते करपाक जाय तेंय तुमी करूना. आनी आतां निमाण्या वेळार आसलेली लजूय तुमी काडून उडयली आनी झेत मारून तेका भायर तेका जर हरशीत तुमी सांगलेले की तूं भायर सर म्हणून जाल्यार सरतलो आसलो का? त्या मिलिंद नायकाक लागून तुमी तेजेर ठपको दवरला कांय कळना. खंय तरी बेब्याक दुखलें आपली SIR चवकशी करता. हांव हांगा तेणें रावना म्हणून BLO आसा तेणें ताका सांगलें म्हणून हें नाटक केलें काय कितें? चेअरपर्सनाकूय अक्कल ना. तेणेंय बी सायन मारल्या खंय. तेणें बी सायन मारल्या खंय कितें? तो आपल्या कॉन्फिडन्स तूं चेअरपर्सन यू आर ए चेअरपर्सन. म्हाका तुका एक सांगीन दिसता तुका दुसऱ्यांनी कॉन्फिडन्स घेवपाक जाय का तुवें सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन काम करपाक जाय? तूं झेत मारता मरे. तुवें तरी सायन मारतना 10 फावटी चिंतूंक जाय आसलें हें आपलें काम न्हू म्हणून. आतां एक काम करा सगळे जाणां मेळा मरे आनी चेअरपर्सनाचेर नो कॉन्फिडन्स आसा. सरकारान मागीर कितें करूंक जाय? सरकारूच पयलीं जाला भोटो. सरकार जाला भोटो. सरकाराक ना काय हें आनी लोकांनी न्हू असले नालायक लोकांक जिखून हाडल्या पळय ते थंय चुकता. कॉन्सूल कशें चलोवचे हें हांकां आजून खबर ना जाल्यार हेंचे दीस भरल्या. हांकां लोकांनी न्हू घरा धाडपाची चड गरज आसा. कित्याक कायदो धरून जे काम करिना हांकां हांगा दवरूंक जाय कित्याक? कित्याक दवरूंक जाय? पळयात हांव लोकांक सांगूंक सोदता हे पळय 11 जाणांनी कोणें सायन मारल्या हेंचेर लक्ष दवर जायत्या. कळ्ळें तुका न्हू? हांकां लक्ष दवरा. हांकां कायद्याचें कांय ना. कोणें तरी वयरसून चिमटो काडला अशें करा रे. हेंच्यांनी बोग घातल्या अशें म्हणून. अक्कल नासलेले कितें आसता? अती जाली की माती जाता म्हणटा पळय न्हू तशें. अती जाली की माती जाता आनी ह्या मातीचो हो परिणाम आनी कांय न्हू.